Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Two persons have been arrested in Agar Wadikar's Asagaon house demolition case, according to the Anjana police. They include Arshad Paja, the main accused and alleged mastermind in bringing bouncers and bulldozers to the site, and Pradeep Rana, the JCB operator. They have been arrested under Section 365, 425, read with Section 34 of the Indian Penal Code. The Congress gave an ultimatum to Chief Minister Pramod Sawant to arrest the purchaser, Pooja Sharma, within 24 hours. They also demanded a judicial inquiry into the case under retired High Court judge. Congress President Amit Patkar urged the Chief Minister to probe the DGP's role in the case. Congress leaders and BJP MLAs Michael and Delilah Lobo met the Agar Wadikar family on Tuesday. ये प्रकार म्हाका दिसता एक लँड माफियाचे हिंगा पॉलिटिशियन नासतना आत नासतना हे जायना. स्पेशली पॉलिटिशियन देर इज अ नेक्सस एंड इट इज व्हेरी क्लियर that there is a nexus between the politicians, between the police, आणि हे सगळे फोन जे पुलिस ऑफिसरांक केले म्हाका दिसता हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय अंडर अ रिटायर्ड हाय कोर्ट जज, बिकॉज इफ द पुलिस आर अपॉइंटेड दे विल इंटरफियर अगेन विथ ऑल द एविडन्स. आणि आज हांव गोंयकारा कडेनूय मागता, आमगेले बाळकिले जे गोंय हा बारकेले जी जमीन आहे, आज हे दिल्लीवाले येवन आज आख्खे पाड घालपाक जो सरकाराचो एक प्रयत्न चल्ला, स्पेशली विथ द रियल इस्टेट माफिया. ताज्या उपरांत ह्या सरकारान ड्रामा करपाक ते एक्सकवेटर ऑपरेटराक अरेस्ट केलो. अरे ते एक्सकवेटर ऑपरेटर कोण आनी ताजो कितें संबंध? ताका खंय तरी भाड्यान धरून हाडला आसतलो दिसवड्याक, तो आयला. सो खंय तरी दोळ्यांक उदक लावपाक तो एक प्रयत्न ह्या सरकारान केलो. जेन्ना आज काँग्रेस पक्ष हांगा प्रोटेस्ट करतली म्हूण जेन्ना काल राती न्यूज आयली, ताज्या उपरांत सकाळी हे वता आनी कोण एक ब्रोकराक गट धरता. आमी फाटल्या कितल्याशा अधिवेशनान पळयलां आनी आमच्या विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान सांगला की हे सरकाराचे ब्रोकर सूट घालून असेंब्लीन भोंवतात. सो तसलो एक ह्या सरकाराचो ब्रोकराक तांणी बेश्टो बली का बकरा करपाक ते अरेस्ट केला. अरे ही पूजा शर्मा म्हणटा ती कोण? कित्याक तिजी सेलडीड जर आमी पळयत जाल्यार ती सांगता आपूण मॅरीड, पूण घोवाचें नांव बरयना त्या सेलडीडान, आपल्या बापायचें आनी आवयचें नांव बरयलां. म्हजो मुख्यमंत्र्या कडेन ही आमची काँग्रेस पक्षाची डिमांड आसा की पूजा शर्माचो घो कोण पयलीं हें ताणें सांगचें. आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की तिजो घो इज एन IPS ऑफिसर आनी ताणें DGP ऑफ गोवाक फोन करून ताणें आपलो फ्रेंड म्हणून पुलिसाक हांगा धाडल्या एज गुंडा, आणि गोयच्या पुलिसान ताका सपोर्ट करून हे मोडलां. नाल्यार तें शक्यच ना. तिने दोन नावां घेतली, कोण ते एक इम्रान आणि हनीफ आणि इम्रान. हांगा कित्याक अरेस्ट करना हे सरकार? इन्सिडेंट जाला तसोच आमी मुख्यमंत्र्याक फोन केलो. तेका ही वॉज नॉट अवेअर ऑफ दिस इन्सिडेंट. ही इमिडिएटली सेड FIR. आय टोल्ड हिम दॅट द होल क्रिस्प ऑफ द केस. ही सेड इमिडिएटली FIR नीड्स टू बी फायल्ड. पण अशें जाल्या उपरांत the concerned police inspector, concerned police sub inspector should have the authority, or where they are given the authority by the Supreme Court of India. खूब फावटी केसीस जाल्ल्यो आहा अश्यो आनी सुप्रीम कोर्टान जजमेंट्स दिल्ल्या की फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट जो आहा FIR हे पुलिशीन इमिडिएट करपाक जाय. तेणी कोणाकूच रावंक पारना. ह्या केसीन लॅप्स आहा. इन दीस पर्टिक्युलर केस देर इज अ लॅप्स. आणि खूंय दबाव हा खूंय दबाव ना तो म्हाका दिसता सोदून काडपाची गरज आहा. तांकां बावड्यांक 600 स्क्वेअर मीटर लँड तांकां क्रायम ब्रांचान पयले SITन दिले. अरे SIT केस जाता when they have no sale deed also in their name of 600 square meter. SITन कोल्ले केशो जाता हजारांनी स्क्वेअर मीटर सेल डीड केल्यात पळय ते रॉंग सेल डीड. तांकां एक म्हयन्याक तुयसोर नाचयले पयले आणि मागीर हाडला आनी हें मोडला. कितें 600 स्क्वेअर मीटर विथ अ एक्झिस्टिंग हाऊस तांकां SITन पयले. म्हणल्यार हो जो पूजा शर्मा कोण आहा ती तेंचो हात वयर पासून आहा. हेजे पयले एक म्हयनो तांकां तुयसोर नाचयले. 600 स्क्वेअर मीटर पळोवंक जाता. धाकटुलो जागो SITन वचोंक जाता. गव्हर्मेंटान एकूच काम करपाचें आहा, CMन हेचेर लक्ष दिवपाचें आहा की प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करून
ती पूजा शर्मा पळय जी आहा ताका अरेस्ट करपाची गरज आहा आनी जे मायकल सरान आतां जे सांगलेलें आहा हे जे घर आहा जेन्ना हेजेर पोकलेन चडयले तेन्ना हे सगळे डॅमेज जाल्लेले आहा हे घर पुरे डॅमोलिश करून ताका नेवें घर बांदून दिवपाचें आहा आनी म्हाका तरी दिसता हे सगळो प्रोसेस जायसर तो प्रदीप अगरवाडेकर आयज हांगा घरांत न्हिदलेलो आहा तेन्ना तेका दिसता म्हाका दिसता तो त्या टायमाक सुरळीत जातलो जेन्ना हे घर रेडी जातलें पळय तेन्ना. PWD officials who suddenly descended on Lutholi on Tuesday to carry out a land demarcation survey had to abandon it due to strong objections from farmers and locals. The officials could not produce any order to carry out the survey. The farmers pointed out that as their fields are under cultivation and crops are growing there, and any activity, even walking in the fields, would damage their crops. After a long face-off and intervention of the Environment Minister Alexios Sequeira, the officials abandoned the demarcation exercise. Activists pointed out under the rules, at least 2 months' notice has to be given to carry out such a survey. आयज PWD जे नॅशनल हायवे 17B आता 566 जे म्हणटात ताजे न्यू अलायनमेंट ह्या खाजनांतल्यान 60 मिटराचो हायवे आनी मागीर ब्रिज न्हंये वयल्यान बांदून त्या सायडी बोरये व्हरपाक एक्विजिशनाचे प्रोसिजर तांणी चालू केलां. हे एक्विजिशनाचे प्रोसिजर जे चालू आसा ताजे भितर तांणी आयज हांगा सर्वे आनी डिमार्केशन करपाक पुलीस प्रोटेक्शन घेवन आपल्याची टीम हाडिल्ली PWDची. आतां सद्या परिस्थिती अशी आसा की अंडर सेक्शन 3C ऑफ नॅशनल हायवेज एक्ट हियरिंग ऑलरेडी जाल्यात आनी हें आतां मुखार वता आनी तांकां आतां सगळी परवानगी क्लियरन्सीस CRZ फॉरेस्ट आनी एनवायरनमेंट क्लियरन्स ह्यो पयलीं घेवपा पडटल्यो. आतां तें करनासतना ते सेक्शन 3B जो सेक्शन ऑलरेडी सोंपलो ताजे अंडर सर्वे आनी डिमार्केशन करपाक आयज आयल्यात. सो आमी तांकां सांगलां की आतां 3C जालें हाजे उपरांत तुमकां 3B इज ऑलरेडी एक्सपायर्ड. आतां यू हॅव टू मूव टू 3D जे हितून तुमकां परमिशन्स क्लियरन्सीस घेवपाक जाय तें सगळें तुमी करप. आतां तुमकां सर्वे करपाक अंडर नॅशनल हायवेज एक्ट कसली पावर ना. आमी हें तांकां सांगलां आनी हें आमचे हिशोबान कायद्यान तांच्यांनी आतां येवन सर्वे करूंक जायना कित्याक तांचे कडेन पावर्स ना. दुसरें आमी पॉयंट आवट केलां की सगळ्यो ही खाजन शेती जी आसा ती आतां सगळी रोयल्या आनी आतां थंय कोंब वयर सरतात आमचे फाटल्यान आनी शेत तयार जाता. ह्या शेतान PWD आनी सर्वेयर देंवले आनी हातून ह्या चिखलां भितर भोंवपा लागले जाल्यार सगळे शेत पिड्यार जातले आनी बी जाल्यार ती सगळी सोंपतल्यो आनी आमची शेतां आसा ती लोकांची ती सगळी पाड जातली. सो हाका लागून लोक तांकां सांगता की हो टायम ना तुमकां ह्या शेतां भितर ही सादी शेतां न्ही ही खाजन शेतां हातून सगळे तुमकां पळोवपाक दिसून येता की सगळे उदक भरिल्लें आसा आनी हातून चिकोल आसता. भितर गेले जाल्यार सगळी जी हे रोपी आसा ती सगळ्यो पाड जातल्यो. शेतकार सुद्दां स्वता हातून भितर पांय आतां दवरनात. सो ह्या परिस्थितीन तांणी हांगा भोंवप हें सारकें ना. स्पेशली जेन्ना CRZ कायदो क्लियरली सांगता की खाजना भितर कांयच करूंक जायना. ऑल डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज आर इम्परमिसिबल इन खजान. आमी पुलीस प्रोटेक्शन ते एक्विजिशनच चालू आसा ते PWD येयल्ली आसा तेंची रिक्वेस्टा प्रमाणे आमी येयल्ली आसा आनी आमी प्रोटेक्शन दितले तेंचे मुखाल्ले कितें आसा ते प्रोसीड जातले आमी मुखार वचपाक. ते शेतां आसा ते आसा जेन्ना जे सांगतात तेन्ना आमची फोर्स रेडी आसा वचपाक करपाक. ते हायवेची ते मिसींग लिंकाची ते हें आसा ब्रिज तो करपाचो तेंची हें आसा आनी आमी पुलीस स्टाफ विथ फूल स्ट्रेंथ आमी रेडी आसा. सर आजूबाजून लॉ अँड ऑर्डर कांय जावना. सिच्युएशन इज पिसफूल नथींग इज देयर. सगळे पिसफूल आसा. विलेजर्स थोडे येयल्ले आसा दे आर टॉकिंग टू द PWD बट वी आर रेडी टू एक्झिक्यूट. फकत सायंकाळचा व्हरून काडटाय शेतां देखून आमगे शेत सांबाळपाक जाय म्हणून आतां तुमचे कोत्ताय हांव येता चयताय आनी देडपेंट येताय आनी शेतां उपजायचे आसता आमी तुका शेताचे शेतां आमी पांयान घालून दिवपा नाय. बस तुका जाय तें करूं बस आमी शेतां देखून मोत्ताय
थंय आंबट घेना थंय शेतां येयला कितें करना पळय म्हाका जाता म्हणले म्हाका जायना तरी काय थंय बरी गेले लोकांचो शेतां येयला किती वर्ष जालें तूं शेत हांव शेत 10 वर्सां बापायच्या बारबर शेत वयता 10 वर्सां शेतां काम करता बापायच्या बारबर आयकता शेतां पिळग्यान शेतां आनी सफाई सामान दवरलो शेतां. Romi Konkani writers and theatrists under the banner of the newly formed Global Goans Forum have demanded official status for Romi script along with Devanagari. They said that Theat in Romi Konkani has celebrated 125 years recently. It is not only a question of script but an entire culture and livelihood. If Romi script is also recognized as the official script, but many would get benefits. They felt that they had been betrayed after the Konkani agitation when the Official Language Act was drafted and Romi script was not given official status. Konkani is the official language of Goa. According to issue to script okay. आमकां ते मराठी एखाद्याक तेका स्क्रिप्ट दिसा बोलता आमकां ते प्रॉब्लेम ना. आमचे आमकां प्रॉब्लेम ना देवनागरीचे आमकां मराठीचे प्रॉब्लेम ना. आमकां प्रॉब्लेम आहा आमची स्क्रिप्ट रोमी स्क्रिप्ट ही घालूंक ना. आनी हें आतां तुका सांगला ते भशेन ह्या फ्रॉम द मायनॉरिटी कम्युनिटी आनी आमकां हक आसा इट इज अ फंडामेंटल रायट आनी गव्हर्मेंटान हेजेरूच दिवंक जाता तो आमकां बिकॉज अ मायनॉरिटी कम्युनिटी हॅज बीन तांकां पळय एका सेक्शन 29(1) अधिकार दिल्लो आहा आपणाची भास आनी स्क्रिप्ट सांबाळपाक. हे जे कोंकणीन आमी रोमी बरयता न्हू आनीक देवनागरी थोडे आजून ल्हान भुरग्यांक खबर आसना हेंचे मदीं फर्क कितें आसता. देवनागरी म्हणजे कसली लिपी आनी रोमी म्हणजे कसली लिपी ती तांकां सारकी मनान वचना. आतां रोमी जे रोमन स्क्रिप्ट आमी बरयताय तो जेन्ना आमची सुरवात जाता जेन्ना आमी ABCD इस्कॉलान शिकताय ती रोमी हितूनसून शिकताय ते हितूनसून आनी ती आमची तोंडार आसता वयता थिंगा वाचता इतलें आमकां सोंपेपण मेवता. घरांत आमी उलयताय कोंकणी आनी यूज करता ही रोमी लिपी आमकां इंग्लीश बरोवपाक. सो हितून दोगांयचें मिलन आसता तो आनीकूच सोंपेपण मेवता. भुरग्यांक तितलें कठीण जायना. हांवें चोयलां ही वचून एज अ टिचरूय जायती कठिनाय येता. आनी आतां 12th चिल्ड्रन्स कॉम्पिटिशन हांव वॉज द ज्युरी मेंबर आसलें तेन्ना भुरग्यांनी पासून हे वांटो घेवन इतली सोंपेपणीन हे रोमन स्क्रिप्टान तेणी पळय बरयला आपली पाठ्य बिट्यो जर इतली तांकां वालोर दिवपाची जर तर तांकां इतली सोंपेपणान हें जाता आनी इतली इजी आहा हें करपाक जाल्यार आमकां तें कित्याक दिनाय. सो आमकां ते मागणी आमचे मागताय ते आमकां मागणी दिवचें आमचे रोमी स्क्रिप्ट आमकां दिवची जाल्यार भुरग्यांकूय सोंपेपण वयतलें मुखार व्हरपाक आमची ही भास. तियात्रां कोंकणी तियात्राची आमी हालीं 4 वर्सां पयलीं 5 वर्सां पयलीं 125 इयर्स सेलिब्रेट केले. म्हणजे ऑलमोस्ट आमी 130 इयर्स आमी हे कोंकणी तियात्र म्हणजे पालकार दाखयता. तियात्र म्हणल्यार एक एंटरटेनमेंट न्हू. ह्या तियात्रान रावन कितल्या घोराब्यांनी 130 इयर्स म्हळ्यार आपलें घर चलयलां आपलें पोट भरलां भुरग्यांक शिकयल्या. हे 130 इयर्स आतां 36 इयर्सां जालीं आमी झगडटा. जरी तर हातून आमकां मान्यताय मेळना ती मेळ्ळली जाल्यार आमकां भरपूर मेवताले. फॉर एग्जाम्पल एक कोण एथलीट आसा ह्या स्पोर्ट्सान बरो आसा जाल्यार ही इज गेटींग जॉब इन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट. पूण म्हाका दिसना आमी तियात्रान इतले बरे तियात्रिस्ट जाय पूण असलें केन्ना जावना. पूण हें तर जालें जाल्यार वी कॅन फायट फॉर दॅट वी कॅन गेट अ रिकॉग्नायजेशन एज अ तियात्रिस्ट कोंकणी रोमन कोंकणी तियात्रिस्ट. आमी दुसरें हेका आमी The Goa Industrial Development Corporation has floated the Goa IDC exit policy to free up 423 plots, adding up to 12 lakh square meter area in the industrial estates and SIC units so that they can be transferred to new businesses who wish to set up shop in the state. The transfer and land allotment process will be simplified and all licenses, renewals and infrastructure will be put on the fast track. Chief Minister Pramod Sawant said at the launch of the policy on Tuesday in Panjim. Chief Minister Pramod Sawant said the plots and SIC units have been lying unused since 1980 in various industrial estates. The benefits of the Goa IDC exit policy will be non-functional units will be made functions and employment opportunities will be generated.
की नॉन फंक्शनल इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग्स जे आसा पळय न्ही हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, दुसऱ्यांक रायट्स वचपाक जाय, जेणे करून ते नवीन एंटरप्रिनर्स जे आसा पळय न्ही हे एक्वायर करतले आनी नॉन फंक्शन आशिल्ले परत एकदां नव्यान ताची सुरवात जातली. आमी पळयता की खूब मोठ्या प्रमाणात एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो स्टेटींत हाका लागून जनरेट जातल्यो. आतां ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आमी इन्सेंटिव्ज अंडर दीज स्किम्स टू एनकरेज इन पार्टिसिपेट दीज स्किम्स म्हणजे ट्रान्सफर फीज आसतली इन डिटेलान आसा. वी वील गिव द पॉलिसी किंवा आमी सायटीचेर पॉलिसी जी आसा ती अपलोड करता सो दॅट दोज हू वॉन्ट्स टू इन डिटेल त्या पॉलिसींतल्यान तुमी डिटेल वचूं येता जेणे करून पॉलिसी फॉर द गोवन इंडस्ट्रियलिस्ट एंड द इंडस्ट्रियलिस्ट थ्रू आउट द इंडिया हांकांय कळपाची गरज आसा सो दॅट द नीव इन्वेस्टर फ्रॉम द थ्रू आउट द इंडिया आनी बरें इन्वेस्टमेंट ही गोंयांत येवपाक जाय. ताच्या खातीर अशा पद्दतीचे जे सीक युनिट हांच्यांनी बी हँड ओवर करपाची गरज आसा ती पॉलिसी आमच्या IDCच्या सायटीचेर आजच आमी अपलोड करतले. स्ट्रीमलायन द ट्रान्सफर प्रोसेस. आतां पर्यंत एकट्यान घेतलेलो प्लॉट आमी दुसऱ्याक घेतले जाल्यार खूब कटकटी आशिल्ल्यो. ऑनलायन प्रोसेस माध्यमांतल्यान तो आमी इजिली ट्रान्सफर करपाक शकतले. इट इज एन एक्सक्लुजन एंड एलिजिबिलिटी. ताच्या खातीर वेगवेगळ्यो एलिजिबिलिटीज क्रायटेरिया आसा, कोण सोडूं शकता, एलिजिबल कोण आसा तेंय तेणी दिल्या. वेगवेगळे ग्रिवेन्सीस रिएड्रेसल सेल एस्टाब्लीश केला, हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो सगळ्यो एस्टाब्लीश जातल्यो. एक्सपेक्टेड बेनिफिट्स हितूंतलो कितें जातलो तर नॉन फंक्शनल इंडस्ट्रियल प्लॉट्स जे आसा हे परत फंक्शनिंग जावपाक लागतले. वी आर क्रिएटिंग द कंड्युसिव एनवायरमेंट फॉर द न्यू इंडस्ट्री ओके एंड जनरेट्स द एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज. The India bloc has tasted success in Goa with the election of the United Front candidate at the Benoli ZP elections. In this edition of Street Voices, Herald TV asks people if the India bloc, especially the Congress and the AAP alliance, pose a strong challenge to the BJP in Goa. So with respect to unity, there cannot be a better timing than this. So, why only Aam Aadmi Party and Congress? I will go one step ahead. Yes, Aam Aadmi Party and Congress may bring about a dent in the BJP, but calling it as a threat, I will disagree on this, or it is debatable. So I would say, why not NCP, TMC, Goa Forward, RG, all of them. We can always try to stitch a united front and make it an alliance. Those who don't want to come, it's okay. But at least trying should be our first step. Because it's always said, coming together is a beginning, staying together is a success. That united we stand, divided we fall. Ho slogan given, our request kottolo, not only for Congress and Aam Aadmi Party, my whole respect, amche Mankul and Goy Samarbag, let us all come united and stop this BJP from destroying Goa, left, right and center. And my humble request for everybody to come together. Whether the alliance is there in other states or not, but at least in Goa, we need to come together. At least for the coming assembly elections. आयज आमी पळयत जाल्यार लोकसभाची इलेक्शन जाली आनी तेजे फाटल्यान खूब कडेन बाय इलेक्शन जाली. हितून हें दिसून येता की NDA म्हणजे BJPक समज कोण ऑपोजिशन आहा जाल्यार ते फक्त इंडिया अलायन्स आसा आनी तितून आतां गोंयचे समज आमी पळयलें जाल्यार तितून गोवा फॉरवर्ड आसा, आप आसा, काँग्रेस आसा आनी TMC आसा. बट एट द सेम टायम आयज जेन्ना आमी मुखार वयता जुलय म्हयन्यात जेन्ना गोंयची असेंब्ली सेशन चालू जाता आनी ऑपोजिशन कितले एकठांय आसा आनी कन्स्ट्रक्टीव आसा हें आमकां जुलयान गोंयचे असेंब्लीन कळटलें. बट एट द सेम टायम आयज आमी समज वोटींग पॅटर्न पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता एक क्वेश्चन मार्क आहा एवरी वोटरा भितर आनी एक वेगळे तरेचे डायरेक्शन म्हणजे आमची डेमोक्रेसी मुखार खंय वयता. आयज नोटा जो बटन आसा जे वोटर आमचे आसा इंडियेचे तेणे नोटा बटन खुबसो यूज केल्लो आसा इन मेनी स्टेट्स आनी गोंयांत तर सामकेंच चड प्रमाणांत जाल्लो आसा. एट द सेम टायम खुबशे वोटर्स आयज एबसंट रावतात वोटिंगाक दिसा, ते वचना वोटिंगाक. इवन आमी लेटस्ट सुद्दां ZPची सुद्दां वोटींग जालां पळय बाणावले जावं पंचायतीन ते कशें जालां आनी ते कित्याक एबसंट लोक आसा ह्या विचार करपाची गरज आसा. आतां मुखार जेन्ना आमी वयता तेन्ना आमी आपलें नेतृत्व कशें जाय एक वोटर म्हणून, ऑपोजिशनूय कशें जाय आनी रुलींगूय कशें जाय हें एक वोटरान विचार करून म्हाका दिसता नोटा चड यूज केल्ले परस ऑपोजिशन आनी रुलींग कोण जाय हेजेर आमी भर दिवची गरज आसा.
Goa Forward delegation led by Vice President Dilip Prabhu Desai called on Chief Electrical Engineer over the power tariff hike. The Goa Forward party submitted a memorandum and demanded an immediate rollback of the power tariff hike. The tariff increase places a totally unwarranted financial burden on the residents of the state, who are already grappling with the high cost of living in the state. For a common man, for a salaried person, एकदम 3 महिन्याचे बिल फारीक करप is not possible. So हे कमिटमेंट डिपार्टमेंटान दिल्ले आसा की म्हयन्या बिलिंग जातले म्हणून, पूण ते जायना. सो हे एस्पेक्ट पळयनात. टॅरिफ हायक करप सोंपें म्हणटा तें करून उडयतात. ते इलेक्ट्रिसिटी बिलान एका कॉलमान ते नंबर सडनली इंक्रीज जाता म्हणून तुमी सांगले एक्झॅक्टली कितें ते सांगते आमकां. तुम्ही पळयात बिल फाटल्या तुम्ही एक 5-6 महिने बिल काडून पळय, एक कंपोनंट ऍड जायत आसा क्वायटली. आता पब्लीक लायटींग म्हणून एक कंपोनंट ऍड केला आनी कितलेशे हायवेचेर तुमकां रस्त्यार दिसता ते लायटी पेटनात. आतां ताजे पयशे बारीक लोकांकडल्यान काडप, पब्लीक लायटींग म्हणून एक कंपोनंट घाला तुम्ही पळयात. सो इट इज कॅल्कुलेटेड ऑन पर्संटेज ऑफ द कन्ज्युम्ड बिल. सो हे जर पळयत जाल्यार सुशेगाद सरकार सगळो चोरयेच्या वाटेन लोकांक कातरपाक लागला. सो सरकाराची जी जबाबदारी लोकांक पब्लीक लायटींग दिवप, ही जबाबदारी सुद्दां हे करता आसतना लोकां कडल्यान पयशे काडटात. आनी खूब कडेन एक तर पेटना किंवा खूब कडेन दीसभर पेटिल्ले आसतात. इट इज बोथ वेज. सो आयदर वे इट इज टोटल म्हणजे वेस्ट ऑफ एनर्जी, पूण पयशे काडप लोकांच्या बोल्सांतल्यान हो एकच गेम. दिलीप बाबान तुमकां इन डिटेल सांगले बिकॉज ही नोज द सब्जेक्ट वेल. आमी एकूच सांगता की आमकां दिलीप बाबान सांगला तशें आमकां पक्षाच्या अध्यक्षान डायरेक्शन्स दिल्ले की आज फर्स्ट स्टेप आमी मारल्या. पयलें पावल म्हणटा खंयच्या एज्युकेशनाक मेमोरंडम. कांय दिसान एसेंब्ली स्टार्ट जातली. एसेंब्लीन आमचे अध्यक्ष तशेंच बाकीचे विरोधी पक्षाचे सगळे ते काडटले विशय. तरी जर जायना देन विद्युत भवन वील हॅव टू फेस द म्युजीक ऑफ द गोवा फॉरवर्ड पार्टी. मागीर आमी हांगा आमी कितें सिवील सप्लायान कितें केल्लें, आतां एक्शन कितें जालें मागीर तें तुमी पळयलां, तुमी आशिल्ले विटनेस. तोच आमकां रिपीट शो हांगा सीच्या कॅबिनान मागीर करचो पडटलो. Upendra for Herald TV. The pay parking scam in Panjim city persists as significant amounts of money are being extorted from tourists by pay parking fee collectors. They have been caught charging 100 rupees per hour while the official rate is 20 rupees for four-wheelers. Not only extorting money, but parking at a no parking area is also being permitted by the fee collectors. If you're a Goan, pay 20 rupees, but if you're a tourist, pay 100 rupees for parking in Panjim. Such scams are rampant in the capital city of Goa, where pay parking fee collectors misuse their authority by charging tourists 5 times their usual fee. Unaware of the actual rates, tourists pay without question. Damaged parking boards add to the confusion, compelling tourists to pay hefty fees for just an hour of parking. कितने पैसे लिए आपने? इतना मैं तो नहीं पता. नहीं, पार्किंग 20 रुपये है 1 घंटे के लिए. आपने कितने दिया? हाँ क्या अभी कितना? अभी वो बोला 16 है. देखा अभी क्या बोलने का? अभी 20 रुपये 1 घंटे का 20 रुपये है ना. इधर बोर्ड किधर है? अभी आपने 100 रुपये लिया तो इसका 80 रुपये कौन ये करेगा? दिखाओ थोड़ा. 20 रुपये है पार्किंग. टूरिस्ट है. हाँ टूरिस्ट है ना. दिखाओ थोड़ा स्लिप. दिखाओ. बोल के दिया है. वो छोड़ रहे. आपने 20 लेना चाहिए ना. उनको बोल के दिया है ना. मैं दिखा. एक 5 मिनट के लिए आप 100 रुपये ले गए. उनको बोल के दिया. मैं बोल के दिया कि नहीं? उसको मालूम है. उसको मालूम. बोल के दिया ना. पूछ के दिया ना. लेकिन उसको मालूम नहीं ना. मैं पूछ के दिया ना. क्या पूछ के दिया? तो उनको बताया मैं. क्या? अरे आपने बोला कि पार्किंग का 20 रुपये. लेट हो रहा है. उनको जाना है, कैसीनो में जाना है. अरे किधर भी जाने दो. तो उनको बोल के मैं दिया ना. रात को 12 बजे तक रुकेंगे. क्या आप ऐसे कर रहे हो? टूरिस्ट को सबके सब 100 रुपये लोगे आप. 20 रुपये लो ना उनका. आपने भी कुछ बोला नहीं उसको. आप जाइए भैया. क्या जाइए? सबका 100 रुपये लेंगे आप. On other side, a four-wheeler has been parked in front of National Theatre for nearly 2 months, blocking precious parking space in the city. Pay parking warden says no parking fee paid by the owner. Upendra for Herald TV. The PWD workers who are working under the PWD Society held a protest against the government for not paying the workers and refused to regularize the 7th Pay Commission. Since the department did not regularize the 7th Pay Commission, the workers have been debarred from the benefits of this commission. The workers have demanded that justice to be served to them. जवळजवळ 1200 हे वर्कर्स प्रायव्हेट कॉन्ट्रॅक्टर अंडर काम करतात. खंयच्या कंपनी? PWD.
PWD गव्हर्मेंट प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्ट अंडर काम करताले मागीर ते प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर तांकां पयशे बी सारके दिना म्हणून PWDन गव्हर्मेंटान सोसायटी फॉर्म केली आनी त्या सोसायटीचे चेअरमॅन जावं सगळे वायस चेअरमॅन कोण आहा ते सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणजे ती गव्हर्मेंटाची अशी सोसायटी आसता 2003 सोसायटी फॉर्म केले आनी हे सगळे 1200 आहा ते तांकां सोसायटी भितर घेतले 2003 आतां ते 20 वर्सां जालीं काम करतात मदीक कितें जालें 2013 तांकां कॉन्ट्रॅक्टराच्यान टेम्पररी स्टेटस दिलो 2013 साकून टेम्पररी स्टेटस दिलो म्हणजे स्केल पळय आसा PWD एम्प्लॉई लागता ती तांकां दिली 7th कमिशन दिवना आनी तांकां रेग्युलरायजेशन करना रेग्युलरायजेशन करुना म्हणजे तांकां ते लीव बी मॅटर्निटी लीव आनी CL PL बी ते कसलेच बेनिफीट ना लोनाची बी कसलेच बेनिफीट ना हावजींग लोन स्कूटर लोन कांयच बेनिफीट ना आनी रिटायरमेंट जातकीर तांकां फक्त 3 लाख कितें मेळटा तुगेले 3 लाख कितें मेळटात रिटायरमेंट बेनिफीट सोसायटीचे कितें इन्शुरन्साचे कळ्ळें मागीर तेन्ना मागीर टेम्पररी स्टेटस घेतलो टेम्पररी स्टेटस घेवन आतां 10 वर्स जालीं 2013 दिल्लो मागीर आमी हायकोर्टाक घाली रिप्रेझेंटेशन बी दिलें CMा कडेन हांव 2 फावटी गेल्लो CM करता म्हणटा आनी मागीर कांय म्हाका कळ्ळें कांय करपाना म्हणून हांवें ते मागीर ते हायकोर्टाक घाले तांचे सगळ्यांचे हे घेवन तांकां हांवें सगळे पेपर काडले भरपूर पेपर काडले मागीर ते दिना मेळत ना बीन आनी हायकोर्टाक घाले हायकोर्टान ती आमची केस भायर मारली म्हणल्यार आमी सुप्रीम कोर्टाक गेले आतां हांगा कितें आसा टेम्पररी हे PWD कितें करता टेम्पररी स्टेटस पळय आमकां दिल्या म्हणजे स्केल पळय दुसऱ्या पळय PWD लागता ती आमकां दिल्या आनी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर हांगा एक करता ते एक जायना कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर म्हणल्यार तुका एक डेली वेजीस जावं मदली कितें 450 डेली वेजीस हे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आमी पे स्केलाचे आसा कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आनी टेम्पररी स्टेटस एक जायना आनी ते उमादेवी जजमेंट आनी खंयचे सुप्रीम कोर्टा जजमेंट तो आमकां लागना कित्याक आमी टेम्पररी स्टेटस आमी कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर न्ही. Mohit Kharangte for Herald TV. Using natural fertilizers, Christopher Costa, a farmer from Kuturi, has been cultivating various fresh vegetables without any government subsidy. He grows 100% chemical-free produce using cow dung and other organic waste as fertilizer and cow urine as a natural pesticide. Despite receiving no government assistance or subsidies, Costa has successfully sustained his farming. He believes that with government support, he could expand his production, providing Goans with more fresh, chemical-free vegetables. आनी हांव रावतां कुडतोरी आनी पयलीं म्हळ्यार हांव पयलो बोटीर आसतालो सिमेन आनी हांवें बरें कॉन्ट्रॅक्ट मारले आनी आमचे मय असो धंदो करताले वेजिटेबलाचो भाजीचो पयलीं सावन भाजी विकताली हांव जास्त पयलीं सावन आनी ती मडगांवसान घेताली भाजी पार बी जाय तो गांधी मार्केटां मागीर हांवें वचपाचें आतां हांवें बंद केलें म्हाका डेट येता पूण हांव वचना जालो की मागीर हेल्प करपा लागलो हेल्प केलो तशी म्हाका कळ्ळें बरें जाता अशें म्हणून हिंगा ताका लागून हांवें हिंगा डेट येता ती वचून गेलो ना आजून म्हाका डेट येता पूण हांव वचपा मुगे धंदो चालू केलो मुगे चलत म्हाका रावलो हांव हिंगा मागीर आतां हांवें पयलीं रोयतालीं थोडें आतां हांवें चड रोवपा लागला ते आतां घोसाळीं मुळो भाजी चड कित्याक आमगेले रोयले जाल्यार आमकां केशें घालूं मेळटा विकपा मेळटा केशी भाशेन भायल येता पूण तो एके फावटी मेळना सगलो लोक विकताय न्हू ताका लागून हांवें मुगे रोवपाक स्टार्ट केलें पयलीं म्हळ्यार म्हाका जाल्यार सरकारा आतांचें कांय हेल्प ना हिंगा सगलें बी सगलें हांव घेवन हाडटा विकतें हाडटा सगलें सारें आनी सगलें म्हाका कांय ना हांव की गव्हर्मेंटाक मागना म्हाका गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हूण म्हाका गव्हर्मेंट जॉब नाका म्हाका ह्याच धंद्याचें म्हाका गव्हर्मेंटान हेल्प केलें हांव हॅपी आनी रोवपा म्हाका भरपूर उमेद चड रोवपाची कितलो रोवपा रेडी आहा. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and X. Take care and goodbye.